रामराव वाघ नेवरा रेल्वे स्टेशन येता म्हणून तुवें एक प्रपोजल घालो पंचायतीन म्हणजे आदर्श मंडळ आयज हे आलेली ग्रामसभा आलेली आणि ओपोज केलो आणि तुका सगळ्या लोकांनी युनॅनिमस पास केले. सो तुमचें कितें हेजेर हे आहा? आता आम्ही कोकण रेल्वेच्या लायनी कडेन उबे आसा जाल्यार आमच्या गावांतल्यान वयता. आता ती फुडें करमळे वयतली. सो करमळे जो स्टेशन आसा तो हांगसरल्यान म्हाका 2-3 किलोमीटर आनी नेवऱ्या आनी मातसो मुखार नेवऱ्या आनी 2 अशें करून नेवरा प्रपोज जो कोकण रेल्वे स्टेशन आता म्हणटा तो सामको क्लोज टू करमळे हो पयलो पॉयंट. आता कोणाक हे स्टेशन जाय हो प्रश्न आसा. जेन्ना हे गव्हर्मेंटान अनाउन्स केले पयर बजेटान म्हण आनी पेपरार आयले सो आमकां विचार पडटा कोण पॅसेंजराचो लोड कितलो आसा हांगा. म्हाका तरी दिसना कित्याक जेन्ना करमळे स्टेशन आसा तेजे मुखार वेर्णा स्टेशन आसा जायल्या फुडें वयर मागीर कोणाक लागून करता म्हणून आमचो ओपोज आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार हे शेतान येता हो जो पळय खाजन एरिया हो कंप्लीट खाजन बेल्ट करमळेच्यान सुरू जाता तो आक्षी पॉयंटार तो काबार जाता. हो सगळो कोकण रेल्वे लायन तितूंतल्यान गेला. लोकांनी त्या वेळार स्वखुशीन जागो दिलो. आता कोकण रेल्वे सगळें एक्वायर केल्लें आसा. थंय एक्वायर केलें म्हणून आयकल्या नेवरा. थंय जर स्टेशन येत जाल्यार परत कितें जातलें की मातयेचो बराव घालून फूल ती एरिया कवर जातली म्हणजे ती खाजन सिटी नश्ट जाली आनी परत तुका ते खाजन फार्मिंग करूंक मेळपाना. इतकी खाजन शेती नष्ट करपा सारकी हांगा डिमांड आसा काय ना. जेन्ना पयलीं कोकण रेल्वे फर्स्ट टायम स्टेशन घालूं सोदतालो तेन्ना करमळेचो प्रपोजल नाशिल्लो. तेन्ना घडये लोक म्हणपा लागले थोडे लोक की घाला थोडे नाका म्हणपा लागले. पूण मागीर ते शिफ्ट जाले आनी करमळे गेले स्टेशन. आता परत हांगा न्ही स्टेशन कित्याक तुमचे कडेन जागो आसा एक्वायर केला म्हणून स्टेशन घालूं सोदता. हेजे फाटल्यान पॅसेंजराचे कांय ना. म्हाका दिसता हो गुड्स जे आसा ते कॅरी करपा आनी चड प्रोबेबिलिटी जी अशी हांवें म्हटल्या ती कोल जो वास्को शारान कोल येता तो नेवरा फाल्यां पोर्टूय करपाक ते शकता जाय जाल्यार अंडर सागरमाला प्रोजेक्ट. आनी ही पोर्ट आनी रेल्वे स्टेशन एकमेकाक तेकोन जातले थंयच्या थंयच जातले आनी तांकां आयडियली वास्कोचो जो कोलाचो पोल्युशन इश्यू आसा तो ते हांगा डायवर्ट करतले. हांगा म्हणटले लोकांचे कोण रावना हांगा शेतां आसा पूण हळूहळू हांगाय मागीर लोकवस्ती वाडटली आनी दुसरें म्हणल्यार आमची सगळी शेतां काबार जातली. म्हणून आमचो विरोध आसा आनी आमचे डोंगरी आजोसी लोकांचो आनी नेवरेकारांचोय विरोध आसा. आनी आयज ताका लागून मुद्दम हे प्रपोजल आमची ग्रामसभा आशिल्ली थंय घातलो. लोकांनी ताका सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. सगळे उलयले आनी ते युनॅनिमसली पास जाला की हे कोकण रेल्वे स्टेशन नाका. ते काल पयर परत सीएमांनी अनाउन्स केले असेंब्लीन की कोकण रेल्वे बांदता आपूण काय नको. तो नको जाल्यार तेणे पयर कशें पयलीं वेलकम केले 3 स्टेशन गोंयान येयले म्हणपा वी वेलकम. मयेचे स्टेशनूय ताणें वेलकम केला. आमी नको मय जाय काय नाका ते. पूण आमकां तरी हांगा हे स्टेशनाची गरज ना आनी आमकां एनवायरमेंटली डॅमेजींग जातलें म्हणून आमी ताका अपोज करता. आनी तो अपोज आमचो चालू उरतलो. आयज लोक सगळे मेळटा एकमेकाक सगळे उलयल्यात आनी म्हाका दिसता फुडें मिटींग जावन हे व्हडलें एजिटेशनूय जावपाक शकता. ताका लागून सरकारान पयलींच कितें क्लियर करपाक जाय. तुमचे कडेन जर डिटेल ना गव्हर्मेंट तुमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा लोकल गव्हर्मेंटाची. कोकण रेल्वे करता म्हणून तुम्ही तेंचे दुखू शकना. तुमची खाजन शेती आसा हांगा तुमचे रेव्हेन्यू ऑफिशियल्स हांगा आसा ते कितें करतात. सो तुम्ही पयलीं फायंड आउट करा कोकण रेल्वे कितें करते लोकांक सांगा. नाल्यार सीएमाक सांगता तूं येवन हांगा सांग लोकांक तूं येवन पळय ती जागा आनी पळय हांव डायरेक्ट तुमकां चॅलेंज करता. हे प्रत्येक फावटी तुम्ही अशेंच करता. नावशी मरिना प्रोजेक्ट लोकांक जाय म्हणून सांगता. खंयच्या लोकांनी तुमचे कडेन वचून जाय म्हणून सांगलें ते म्हाका तुमी सांगचें. आता असोच असो हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जर कोकण रेल्वेचो म्हणजे MPA मार्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी कोकण रेल्वे कॉर्पोरेशन हेंची नांवां वापरून हे प्रायवेटायज अशे पोर्ट हांगा करूं सोदतले. ही रेल्वे स्टेशनां कोणाक तरी आउटसोर्स करतले आनी व्हडले ज्यो कोल हँडलिंग कंपनी आसा त्यो मागीर हांगा येवन आपले हांगा दादागिरी करतले. हांगा आमचे सगळे शेतां बितां काबार करतले. तर आता हिंगा गांव जायते इफेक्ट आहा. इट इज नॉट की ओनली आजोसी मंदिर ओनली नेवरा कितें आहा थिंगा तर येयत जाल्यार फाल्यां समज कोल हँडलिंग जायत जशें तुवें हें केलां उक्तायलां ते भशेन कोल हँडलिंग जायत जाल्यार दुसरे गांव आहा तर एक चॅलेंज आहा आतां सगळ्या गांवांक एकठांय करून हेका ओपोज करपाचो. तर तुमी फुडाकार घेतले करपाक? हय सी कितें आसा हो जो कोकण रेल्वेचो प्रपोज स्टेशन जो आसा तो सारको आक्षी नेवरा आणि आमच्या आजोसी मंडूर ह्या तिन्ही गावांच्या म्हणजे एक्विडिस्टन्स जातलो अशें म्हाका दिसता जावपाचो आसा. सो हो त्रास सगळ्यांकूच जातलो आनी मागीर ताका फुडें अप्रोच रोड आसतले फुडें ताका बाकीचे आसतले आनी ताका लागून चड लँड एक्विजिशन जातलें आनी हे खंयच्याय गांवाचें जावपाक शकता. सो म्हाका दिसता आज जशें पळयलां आमी आनी ज्या दिसाच्यान म्हणजे सगळ्यात पयलो जो कोकण रेल्वे अपोज करपी व्हिडिओ आशिल्लो तो तुवें म्हजो जो व्हिडिओ तो सर्क्युलेट करतकूच ताका इतलो म्हणजे इतलो हायस्ट असो रिव्ह्यू हांवें केन्नाच पळोवनाशिल्लो.
इतके ताजेर कमेंट आनी तो व्ह्यू जाला आणि तो सगळ्याक मागीर शेअर जाला. ताजे वयल्यान कळटा की लोकांक हो हांगा ही कोकण रेल्वे स्टेशन नाका, गरज ना लोकांक ती. सो तेका जर असो आसा जाल्यार तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी लिडर्स जे कोण आसा आमचे MLA म्हण वा आमी बाकीचे सगळे, हे सगळ्यांनी तेजेर आयज लोकां कडेन उलोवणी चालू आसा. हांव पर्सनली आयज कितले जाणां कडेन उलयलां आनीक बेगोबेग ताजेर एक मिटींग जातली. फक्त आमी थोडे डिटेलाक रावले. हे विधानसभेन जशें हांवें उदय म्हटलां, विधानसभेन हेजेर आमी कॉलिंग अटेन्शन घातलो. बाब क्रूज सिल्वा MLA वेळी कॉन्स्टिट्युएन्सी, कित्याक थंय साजूचे ते आरियालाचें नांव आसा कोकण रेल्वे स्टेशन आनी नेवरा आसा आनी मया आसा. सो ताणें हो प्रश्न मांडलो, ताजेर डिस्कशन जालें. आमदार विरेश बोरकारान 0 आवरान घातलेलो, ताजेर डिस्कशन जावं नाशिल्लें, पूण सेम रिझोल्युशन नेवराचें घातलेलें. मागीर परत कॉलिंग अटेन्शन थोडे जालें, ताजेर डिस्कशन जालें. त्या वेळार थोडे रुलिंग पार्टीचे आमदार मातशे चाळवल्ले भशेन जाले. तांचो कितें तरी तितून डाव आसा. जेन्ना आमी मायनिंगाचे आनी कोलाचे म्हटले ताजेर, आनी कोल हब जावपाक शकता आनी मया मायनिंग जावपाक शकता, तेजो हब जावपाक शकता, त्या वेळार थोडे आमदार उठले आनी म्हणपाक लागले कोकण रेल्वेंतल्यान कोल व्हरपाना आनी कितें. आतां कोकण रेल्वेंतल्यान सद्या कितें व्हरता आमकां खबर ना. थोडे गुड्स ट्रेन हांगसरल्यान वयतात, पूण ही पॉसिबिलिटी आसा की कित्याक MPAचे आनी हेंचे अशें दाट जाळें आसा, मार्मुळा पोर्ट ऑथॉरिटी बी, आयज ती सगळी कॅपिटल अशें हातीन गेल्या. ते आपल्याक जाय ते कितेंय करूंक शकता. थंय पोर्ट जेटी केली मागीर पोर्ट जातलो. आनी नेवरा पयलीं पोर्ट आशिल्लो म्हणजे कदंबा टायपार. आतां जर ते ट्रेन आनी रेल्वे स्टेशनांनी पोर्ट जालो जाल्यार ते सगळे काबार जातले. आनी ताका लागून लोकांनी आयज फुडली चिंतपाक जाय. थोड्यांक दिसतलें अरे आपलो जागो घेतला, आपल्याक पयशे मेळटले, आपल्या एखादी टॅक्सी घालूंक मेळटली. तसली टॅक्सी विक्सी हांगा पॅसेंजर येवपाना. सो टॅक्सी वा कसलोच बाकीचो बिझनेस म्हाका दिसना हांगा चलतलो. ताका आमी डिटेल आमी पळोवपाक जाय, पूण वायेबलूच ना. आमच्या साद्या गांवांत 2 गांवांनी मेळून एक बँक सारकी चलना, एकूच बँक दवरता म्हणटा. तशें हांगा स्टेशन येदे व्हडले घेवन हांगा कोणाक ते पणजेकारांक, त्या पेक्षा तांकां करमळी लागीं आसा. आमकां डोंगरेकारांक सुद्दां करमळी स्टेशन देंवलो जाल्यार परत हांगा येवपाक 500-600 रुपया मोडचे पडटले टॅक्सीक. बाकीचे काय अलाव करपाना. म्हणजे ह्या लोकांनी आयज आमी एज अ सोशल जे कोण एक्टिविस्ट आसा, लिडर आसा, ते आयज भोंवतात, लोकां कडेन उलयतात. हळूहळू हें जातलें, मिटींग जातली, जॉयंट मिटींग जावपाक शकता डोंगरेकाराची, अक्षकाराची आनी हेजी, आनी बाकीच्या एनवायरमेंटलिस्टांनी आमकां तेंको दिवचो. कित्याक लोकांक पटयतलो जाल्यार जे कोण रिस्पेक्टेड मनीस आसा, NGOज आसात, एनवायरमेंटान काम करपी मनीस आसा, आनी जे कळटा गोंयचे फुडाराक खातीर आमकां कितें जाय आनी कितें नाका, हे मनशांक म्हाका दिसता आपोवचें पडटलें. त्याच बरोबर हांव परत एकदा रुलिंग पार्टीच्या लोकांक सांगूंक सोदता, म्हणजे BJPचे जे लोक आसा ते, तांकां एखादें हे सरकार सांगता ना रे हो कोकण रेल्वे स्टेशन जालो, तुमकां हें जातलें तें जातलें, तुमकां बरें जातलें. सरळ तुमच्या मुखेलमंत्र्याक वा तुमच्या मंत्र्यांक माविन गुदिनोक वा बाकीचे तुमचे MLA वा तुमचे लिडराक विचाराक प्रश्न, हो बाबा तुमकां प्रपोजल कोणें घातला आनी कित्याक घातला आनी तेजे बेनिफीट कितें ते तुमकांय पयलीं आयकून घेयात. तुमी लोकांच्या दारान वयता खूब फावटी, BJPचे सगळे लोक, तुमी ते विचाराक आनी तेन्ना लोकांच्या दारान येता तेन्ना तांकां सांगात. बरें पडलें जाल्यार लोक तुमकां सपोर्ट करतले. पळय न्ही तुमकां कितली म्हायती आसा. तुमी फक्त BJPची जी कामां आसात, बाकीची कार्यकर्ते म्हणून करता, BJPचे भितर कितें जालें तुमकां खबर नासता. हे लिडर कोणाकडेन सेटिंग करता हें खबर नासता. ते तुमी पयलीं फायंड आवट करना जाल्यार लोक तुमकां दारान उबे करपाना.